पोन्ने बिल्डिंग समीर बिल्डिंग एक कमी कमी एक 50 वर्सां तरी जातली स्लॅब पडलो घट्ट करून पत्रो आहा म्हणून आमी सालवार पोन्ने बिल्डिंग हेका मेंटेन करपी हांगा कोण ना भुरगे येता हांगा व्हरपाक कितें ना कितें शॉपार येता गव्हर्मेंटा कडेन सांगता की मातशें हेजे बिल्डिंगेचे कितें एक्शन घेवचें म्हणून हांगा हो राकेश जनरल स्टोर आहा आमी शॉपार बी येता हांगा कितें व्हरपाक बारीक बारीक कितें जाय जाल्यार आतां जस्ट हांव येयल्लो हांगा शॉपार उदकाचे बॉटल व्हरपाक पळयत जाल्यार वयल्यान हांगा स्लॅब पडलो हे पळय तुमकां दाखयता स्लॅब पडला पळय हे पळय आनी हो बिल्डींग खूब वर्सां जाले हेका हेजें मेंटेन बीन कांय ना मेंटेन बीन कोण कांय करना हेजें आनी बाबडे हितून भितर लोक रावता पळय हांगा फ्लॅटान ते आतां बिलां आतां हे पडला म्हणून आमी कशें कितें करपाचें म्हणून हांव मागता मातशें जाता इतके बेगीन हे बिल्डिंगाचेर तुमी एक्शन घेवचें देव बरें करूं. नमस्कार येवकार तुम्ही पळयता इन गोवा 24/7 आमी सद्या आसा सांतिनेज हांगासर नॉर्बर्ट जिम जे चर्च आसा तेज्या फाटल्यान आमी एका बिल्डिंगा कडेन आसा आनी हो जो एक व्हडलो हेचो एक पोर्शन बिल्डिंगाचो पडलेलो आसा हांगासर तुमी पळयता केद्दो व्हडलो तो पळोवंक शकता हो कपचो जो खूबच व्हडलो आसा हांगा केन्ना कितें ना कोणाक हानी जावंक शकताली हांगासर कोणाचेर पडटा आसलो आनी खूब वाटावलं हांगाचे लोक जे हांगा बसतात आनी हे शॉपार येतात ते वाटावलेले आसा आनी आमी तुमकां दाखयता खंयचो कपचो तो हे पळया हांगासर ही बिल्डींग खूब जुनी हे पळय हांगासरले सुटून पडलेलो एक कॅप हेचो आनी पळय हांगासर हेय सुटून पडपाचें आसा थंयच्यान मार्गार आसा वयर पळया कितलेच क्रॅक आसा हे बिल्डिंगेक आनी हे पळया सो हे पळया सो CCTV हेचेर पळोवचें आनी नोटीस दिवचे हांगाचे आमी स्थानीक लोकां कडेन उलयतले कितें जालें कशें पडलो कपचो ते अर्दा वर पयलीं हांव हांगा उदक व्हरपाक गेल्लो हांव आनी म्हाजे नातू मागीर पळयत जाल्यार आमचो राकेश शेट्टीचें शॉप आहा ते पोन्ने बिल्डिंग समीर बिल्डिंग एक कमी कमी एक 50 वर्सां तरी जातली आमी भुरगेपणाच्यान पळयता आमी हांगाच व्हडले जाले हांगा जाणटे जाले आपल्या मागीर हांव ते उदक हाडपाक गेल्लो पळय आनी पळयलें कर आवाज येयलो हांव म्हणलें कोणे तरी मारान मारता पळयत जाल्यार आख्खो व्हडलो स्लॅब पडलो घट्ट करून पडटात आमी धांवले पळयत जाल्यार तो पत्रो आहा म्हणून आमी सालवार वयर पत्रो आहा थंय पत्र्याचेर पडून तो सकयल पडलो तो आनी मेन हांव सांगता गव्हर्मेंटाक कितें सांगता हे पोन्ने बिल्डिंग हेका मेंटेन करपी हांगा कोण ना हांगा धाकटे भुरगे कितें ना कितें हांगा ग्रावंड आहा आमचो भुरगे येता हांगा व्हरपाक कितें ना कितें शॉपार येता कितें व्हरपाक सॉफ्ट ड्रिंक जावं उदकाचे बॉटल जावं कितें व्हरोंक येता बाय चान्स ते भुरग्याचेर बीन पडत जाल्यार अशें कितें तेका लागून गव्हर्मेंटा कडेन सांगता की मातशें हेजे बिल्डिंगेचेर कितें एक्शन घेवचें म्हणून CCTVकूय सांगता मातशें तुमी येवन हांगा मातशें पळया म्हणून ते कितें खूब ओल्ड पोन्ने बिल्डिंग ही खंयची बिल्डिंग नांव कितें हे बिल्डिंगेचें नांव जावन आसा समीर बिल्डिंग ही सांतिनेज हांगासर सांतिनेज ओके कोणाक कितें लागलें हे बी हितून पडटा तेन्ना नशीब म्हणल्यार आयज कोण ना ते एक्चुअली हांगा गाडयो बीन पार्क केले आसा 4 व्हिलर आसा 2 व्हिलर आसा भुरगे बी आसता हांगा उदकाचे बॉटल घेता सॉफ्ट ड्रिंक घेता हांगा पिवंक रावता आयज कोण ना ते बरें नशीब म्हणल्यार आयज कोणाक काय जावंक ना म्हणून कितली वर्सां जाली आसली हे बिल्डिंग कमी कमी 50 वर्सां तरी जाला ओके हेजी स्टेबिलिटी बी चॅक केल्ली बिल्डिंगाचे जे ते म्हाका इतकी आयडिया ना ती आतां हेका कोण मेंटेन करता ते कोणी खबर ना आतां वयर पळयत जाल्यार सगळे एक स्लॅपा पडटा तेजे कपचे सगळे पडटा ओके बट हांगा कोण पडपाचे कोणाचेर म्हटले तुमी एक म्हाज्या फाटल्यान एक बायल येताली ती सालवार ती आवाज येता म्हणून भितर येयले ते धांवून नाजाल्यार तेजेर पडपाचे ते मागीर मेन म्हणल्यार हे पत्र्याक लागून उरले ते सालवार जाले ते पत्र्याचेर पडलो म्हणून जमनीर पडलो बँड जाले तेजे फाटल्यान पडोन ओके रिडेव्हलपमेंटाक येयला ही खरी बिल्डिंग म्हणजे पळोवंक जाय ते रिडेव्हलपमेंटाक आसा कितें ना ते आनी ती बिल्डिंगूय मातशी ओल्ड जाल्ली आसा बायल येयली पळय ती बरी सालवार जाली जाल्यार तिचेर पडपाचो हय आनी हांगा भुरगीं बीन येता न्हू शॉपाचेर त्या खातीर मातशें तेंच्यानी म्युन्सिपाल्टीन मातशें हें करपाचें तेजेर हे आतांच न्हू आनीकूय पडला म्हणटाले ते खूब पाटी खूब पाट पडला तेन्ना पडटा सो आतां तुमचे ते पत्री लायल्या म्हणून सालवार जाली हय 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 ओके पत्र्याचेर पडलो म्हणून ती मातशी सालवार जाली ओके सो परत एकदां आमी तुमकां दाखयता थँक्यू व्हेरी मच आमी परत एकदां दाखयता केदो व्हडलो हे पडला तो पळया जे सरयो
येद्दो व्हडलो जर कोणाच्या तकलेर वा आंगार पडलेलो जाल्यार मनीस मरूं शकतालो वा खूब इंजुअर्ड जावं शकतालो सिरियसली. कारण हे पळय आमी तुमकां दाखयता इन गोवाचेर लायव्ह जे हांगासर हे पळय येद्दो व्हडलो कपचो हो पडलेलो आहा. तरी आनी खूबशे कपचे तेजे पडपाक लागलेले आसा हळू हळू. सो लोक हांगा स्थानीक लोक मागता की बेगींतले बेगीन हेजेर चॅक करचे, रिडेवलपमेंटाक वचचे अशें ते मागतात. सो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7. लोकूय रावतात.